कांग्रेस पार्टी मुर्दाबाद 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 कांग्रेस पार्टी मुर्दाबाद भारत माता की जय। सगळे नॉर्थ गोवा आणि इन एंड अराउंड म्हापसा हांगातली सिटीजन्स आणि सगळी चडशी युवती कार्यकर्ता आयज हांगा युवती कार्यकर्ता आणि आमी सगळे सिटीजन्स हांगा आयज जमला तेजे कारण म्हणजे तुमकां सगळ्यांक खबर आसा काँग्रेस पार्टी आणि तेजे कॅरेक्टर ऑफ काँग्रेस पार्टी हे नारी शक्ती अधिनियम बिल तेंच्यांनी लोकसभेन आपल्या पावर जो तेंचो एमपीचो जे वोटींग असले ते अगेन्स्ट मारून ते हे बिल उडयले. पण हे एकूच बिल न्हू जे तेंच्यांनी उडयला. हेज्या पयलीं 2014च्यान जितल्यो गजाली नरेंद्र मोदीजीन हाडल्यो त्यो सगळ्यो तेंच्यांनी उडयल्यो. पयलीं म्हणजे जनधन अकाउंटाचे बिल हाडले ते उडयले. सेकंड आर्टिकल 370चे बिल हाडले तेकाय अपोज केलो. थर्ड सिटीजनशीप अमेंडमेंट बिल हाडले तेय अपोज केलो. ताज्या मागीर रेफ्युजी म्हणजे सीएच्या अंडर रेफ्युजी जे हिंदू रेफ्युजी आसा पाकिस्तान आनी बांगलादेश तांकां इंडियन सिटीजनशीप दिवपाची आसली तेका अपोज केलो. ताज्या मागीर आतां कितल्योश्योच गजाल तुमी जी गजाल पार्लमेंटान काडला त्या गजालीक तेंच्यांनी अपोज केला. सो हितूंतल्यान एक मानसिकता काँग्रेसीची दिसता की नरेंद्र मोदी जे करता तेका अपोज करप ते मागीर देशाच्या हितान आसूं या देशाच्या बऱ्या खातीर आसूं तेंकां ते कांयच पडलेलें ना. तेंकां आपली राजकीय पोळी जी आसा ती भाजपाक कशी मेळटा हेजेर ते विचार करता आणि त्याच पॅरामिटरांतल्यान तेंच्यांनी आयचे नारी शक्ती अधिनियम बिल हे तेंच्यांनी ह्या फावटूय तेंच्यांनी उडयले. हांव इतलेंच सांगता की काँग्रेस पार्टीक देशाची अजून मूड खबर ना. तांकां बायलां मदीं जो आक्रोश आसा तुमी गोंयान कितलेशेच कडेन पयला आसतले कॉलेजींतल्यान सेल्फवेअर ग्रुप्स आसतले महिला मंडळ आसतली प्रत्येक जाण उठला आनी काँग्रेस पार्टीक आयज अपोज करता आनी देशभर इतलो अपोज चालू जातलो की फुडले येणाऱ्या इलेक्शनाक तेंकां घराघरांनी बायलांक तोंड दाखोवपाचे ते हिम्मत उरची ना. सो हांव सगळ्यां कडेन मागता की पूर्ण समाजान एक जावन काँग्रेस पार्टीचो निशेध करपाक जाय. कारण हे अत्यंत इम्पॉर्टंट बिल इन द हिस्ट्री ऑफ इंडियाज हिस्ट्री अशें इतले इम्पॉर्टंट बिल आशिल्ले 33% रिजर्वेशन बिल ते तेंच्यांनी उडयला आणि हांव हेजो निशेध करता एज अ सिटीजन ऑफ दीस कंट्री अँड ऑल दीस कलिग्स ऑफ मायन ऑल दीस यंग वुमन हू आर इन देअर डिफरंट फिल्ड्स. हांव सगळ्यांक मेळून हांव सगळ्यांच्या वतीन हांव निशेध व्यक्त करता आणि हांव मागता की येणाऱ्या काळान इलेक्शनाक काँग्रेस पार्टीक धडो शिकोवचो. थँक्यू. मी हांगा जमल्या कित्याक आमच्या माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांणी महिला रिजर्वेशन बिल पार्लमेंटान केल्लें आनी तें पास जालें ना कारण 2/3 मेजॉरिटी मेळिना आनी ताजें मेन कारण म्हणजे काँग्रेस पार्टीन ताका मेजर अपोज दिलो. आतां म्हणपाचें अशें की एक आयरनी म्हणटा तशें गजाबाची गोश्ट ज्या पार्टीन एक महिला पंतप्रधान दिल्या जी इंदिरा गांधी आसा ज्या पार्टीची एक टॉप लिडर म्हणटा ती सोनिया गांधी आसा अशा पार्टेन महिलांक खंय फाटीं दवरले कित्याक ते त्या पार्टेनूच सांगचे कित्याक ते आमकां खबर ना. खूब वायट दिसता की आज खंय तरी आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी आशिल्ली जे लोकल बॉडीजान जे रिजर्वेशन आसा जंय खूब महिला मुखार येवन लोकल बॉडीजान बरें काम करतात ते खंय तरी आमकां एका मोठ्या माध्यमाचेर हाडपाक एक ऑपॉर्च्युनिटी आशिल्ली. कित्याक जेन्ना आमी पळयता केन्ना MP आनी MLA म्हणटा तो कारभार व्हडलो आसता महिलांक मातसो पुश जाय आसता कित्याक महिला ही फक्त भायर येवन काम करून त्या लिमिटेड रावूं शकना. तिका ताच्या भायर तिचें घर आसता संवसार आसता तिका खुबश्यो गोश्टी सांबाळच्यो आसता आनी त्यो सांबाळून जेन्ना तिका असो एक पुश मेळटालो की एक रिजर्वेशन की बाबा ही अमकी एक कॉन्स्टिट्युन्सी फक्त महिलांक रिजर्व आसतली आनी त्या खातीर तिका एक बरो चान्स मेळटलो आशिल्लो टू कम्पीट वीथ अदर लेडीज हू वील बी इन पार वीथ अस कित्याक दे वील बी इन पार वीथ रिस्पॉन्सिबिलिटीज वीथ हर. सो अशा टायमार जेन्ना हे बील प्रपोज केल्ले ते खंय तरी काँग्रेस पार्टीन अपोज केला. हाजी खूब खंत आसा. एक उमेद आशिल्ली की आतां फुडल्या फावटी जेन्ना आमकां खुबश्यो महिला दिसतल्यो. आतां आमच्या सद्या आमच्या कडेन 3 महिला MLAs आसा ज्यो खूब बऱ्या रितीन काम करतात बरे इव्हेंट्स करतात आणि अश्यो आनी महिला भायर सरपाच्यो आनी महिला येवपाच्यो आनी महिला खूब बऱ्या रितीन काम करपाच्यो. म्हणपाचें म्हणल्यार जी महिला इज अ मल्टीटास्कींग पर्सन. बायलांक मल्टीटास्कींग खूब बरें जमता आनी पॉलिटिक्सान मल्टीटास्कींग हें करपाचें आसता. सो बायलांक पॉलिटिक्स हें खूब बरें. फक्त तांकां एक पुश जाय आशिल्लो जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन दिल्लो हे बील पार्लमेंटान प्रपोज करून बट काँग्रेस पार्टीन ते अपोज केला. हाजें खूब आमकां वायट दिसता आनी हाजी खंत आसा म्हणून आमी आज जमल्या. आयज आमी म्हापसा हांगा व्हड्या संख्येन यूथ जी आसा चलयां हाजीर जावन हांगा काँग्रेसीच्या अगेन्स्ट एक मोर्चा करता आणि हो मोर्चा जे रिजर्वेशन बिल असले वुमन्सा खातीर
ते रिजेक्शना खातीर आसा. आमी पळोवपाक शकता देशभर जेन्ना आमचे प्रधानमंत्रीन श्री नरेंद्र मोदी जीन जेन्ना रिजर्वेशन बील जाहीर केलें तेन्ना देशभर लोक महिला खोशी जाली, तांकां उमेद येयली, तांकां एक रिजर्वेशन मेळटलें म्हणून. पूण जेन्ना हे काँग्रेस पार्टीन हे रिजर्वेशन बील डिसमीस केल्लें आहा तेन्ना बायलां खातीर हो एक खंय तरी फाटी मारपाचो एक असो डिसिजन जाल्लो आसा. आनी म्हाका दिसता जेन्ना आमची सोसायटीन म्हणटा दॅट विमेन आर दी बॅकबोन ऑफ दी सोसायटी, जेन्ना हे म्हणटा तेन्ना आमी खंय तरी पळोवपाक जाय जे आमचे हे काँग्रेस पार्टीन केल्ले आसा, जे बायलांक महिलांक फाटी ओडीत आसा, तर आमी अशीच महिला सदांच फुडें सरपाक जाय आनी बरें कार्य करपाक जाय. पूण जेन्ना जेन्ना हे काँग्रेस पार्टी अशें करता, रिजर्वेशन बील तर तेंच्यांनी कॅन्सील केल्लें आसा. जे इतलीशींच वर्सां आमचे BJP सरकार रिजर्वेशन बील दिवपाक सोदताले, रिजर्वेशन हाडपाक सोदताले बायलां खातीर, महिलां खातीर, तर आमकां पळोवपाक मेळटा ह्या एका वायट बुद्धीच्या म्हणूं येता त्या लोकांनी रिजर्वेशन बील कॅन्सील केल्लें आसा. आनी तांचेर हे शुवर एक वायट घटना ही. आनी आमी महिलांनी फुडें सरून हाका आमचे BJP सरकाराक आमी सपोर्ट करपाक जाय. महिलांक खंयचे ना खंय सगळ्याच स्थानांनी तांकां एक आपलो स्वताचो एक स्थान मेळपाक जाय. कित्याक महिला ही खंयच फाटी ना, ती सदांच फुडें आसा आनी खंयच्याच कार्यान ती आमी महिला जी आहा तेंच्यांनी आमी सकयल म्हणून समजूंक जायना. सदांच फुडें मुखार सरपाक जाय, तेन्नाच हो देश मुखार बरो वयतलो. नमस्कार. आयज आमी हांगा जमलेले आसा मोठे संख्यान काँग्रेस पार्टीचे विरोध करपाक, कित्याक दीस पार्टी हॅज स्नॅच्ड आवर रायट. दे हॅव टेकन अवे समथींग दॅट हॅज अ लॉट ऑफ इम्पॉर्टन्स इन आवर लायफ अवे फ्रॉम अस. 17 आनी 16 तारखेर आमचे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदींजीन पार्लिमेंटान स्पेशल सेशन आपोवन he called this session for passing of the women reservation bill, which would give us 33% of reservation for women. But somewhere the Congress party felt that our honorable Prime Minister and our party will get credits for it, and they could not see this win. Hence they opposed this bill and snatched our right away from us. I just want to request people that the coming elections, we have to give the Congress supporters an answer when they come to seek our votes from us. We need to tell them on their face that they have taken away our rights, and why should we bend down our heads towards them and support them for the act that has caused us a lot of problems. Basically, it is something that we would always look up to, because it is a good thing for the women that our party, our honorable Prime Minister wants the women to rise. So many years the women have been kept behind. They have not been voicing out their issues, and finally when we could, from Beti Bachao Beti Padhao, we have taken this step to Beti ko decision making tak pahunchao, and they have taken away this right from us. नमस्कार, म्हजें नांव निकिता नायक, कॉर्पोरेटर फ्रॉम पेंजीम वॉर्ड नंबर 19. थंयच्यान आयज आमी ही जी यूथ आसा, म्हणजे आमची जी पळोवंक वचत जाल्यार यूथ बऱ्या संख्येन हांगा जमिल्ली आसा. एक बील पास केल्लें तें म्हणजे वुमन रिजर्वेशन, जितून आमकां बरें दिसतालें की आयज एज अ वुमन हांवूय इलेक्ट जावन येयल्लें आसा. अशें म्हाका दिसतालें की हें बील पास जावंक जाय आसलेलें, आनी अशें बऱ्यान आमच्या बायलांक फुडें एक रायट मेळपाचो की आपल्या मनशां खातीर कितें तरी बरें काम करून दाखोवपाचें. आतां पळोवंक वचत जाल्यार आमच्या एसेंब्लीन पळोवंक वचत जाल्यार 3 MLAs आसा. आमकां अशें दिसतालें की आनीक बऱ्या हितूंतल्यान बऱ्या संख्येन MLAs वाडूंक जाय आसलेले. खंय तरी काँग्रेसान आमकां हे फाटीं ओडून घेतला. नरेंद्र मोदीजी आमचे प्रायम मिनिस्टर जे आसा तेंच्यांनी एक बरो फुडार घेतलेलो की हो देश फुडें व्हरच्या खातीर, ह्या देशाक बऱ्या हितून फुडें सरच्या खातीर एक बायलांचो खंय तरी हात बरो. अशें म्हणटा की एका दादल्या फाटल्यान बायलेचो हात बरो आसता म्हणून. तशें म्हाका अशें दिसता की जर आमी बायलां आयज पळोवंक वचत जाल्यार आमी बायलां खंय कमी आसा, खंय तरी कमी आसा काय म्हणून विचारता. सगळ्या सेक्टरांनी पळोवंक वचत जाल्यार आमी बायलां आसा कम्पिटींग विथ द मॅन. सो म्हाका अशें दिसता की हेंच्यांनी हो विरोध करून आमकां एक निशेध करून दिला की बायलां फुडें सरपाची, आनी हेंच्यांनी बायलांक आमच्या फाटीं ओडला. काँग्रेसा खातीर हांव मागता आमच्या आयच्या
गोवाच्या बायलांक गोंयच्या बायलां कडेन तशेंच हांव मागता की देशभर आमची जी बायलां आसा हेंच्यांनी फुडें येवपाचो आमकां सपोर्ट करपाचें आनी कितें तरी आमी फुडें बरें करतले म्हणून BJP पार्टी कितें तरी आमी बरें फुडें करतली म्हणून बायलां खातीर आमी मुखार काडपाचें आसा ते सगळ्यांनी आमच्या वांगडा येवचें आनी बरो असो कितें तरी आमकां हें करून दाखोवचें.